नमस्कार. प्राईम टीव्हीच्या कोकणी खबराचित्रान मायमोगाचो येवकार. हांव संदीप पिळगांवकर. सुरवेक मुखेल खबरो. मळा तळ्यात एक घडणुकेत शेनवारा हजारांवर नुस्तें मेलें आणि पाणयाचेर उपचाताना मेळ्ळें आणि ताका लागून पर्यावरणाचेर गंभीर हुस्को निर्माण जाला. हाचेर चवकशी जावची अशें मागलां. मोरजीच्या शेतकारान शेती मळार एक आगळोच आनी प्रेरणादायी प्रयोग केल्ल्यान शेतकऱ्या खातीर नवो उपक्रम फावो जालो. एक दुःखद घडणुकेत फोंड्या बेळगांव राष्ट्रीय महामार्गाचेर धारबांदोड्याच्या पेटकी हांगा 55 वर्सां पिरायेचो दुचाकी रायडर गुरदास वाडकर हांकां कंटेनर ट्रकाक धक्को दिवन आयलें मरण. आणि आता खबरो विस्तारान. मळा तळ्यात एक धक्को दिवपी घडणुकेत शेनवारा सकाळी एक हजारावयर नुस्तें मेल्लें आणि पाणयाचेर उफेताना मेळ्ळें आणि ताका लागून पर्यावरणाचेर गंभीर हुस्को जाला. थळाव्या लोकांच्या म्हणण्या प्रमाण फकत एक दीस आदी तळ्यात बरी नुस्त्याची लागण दिसून आयिल्ली. शुक्रारा राती लेगीत जायत्या जाणांनी बरें नुस्तें धरपाची म्हायती दिल्या, पूण शेनवारा सकाळी हो देखाव पळोवचो पडलो. नागरिकांक घातपातीचो दुबाव आसा. कांय जाणांनी उदकाच्या कुडीक मुद्दाम विशारी पदार्थ खाल्ले आसूं येता असो आरोप केला, पूण सामूहिक नुस्त्याक मरण येवपाचें खरें कारण अजून स्पश्ट जावंक ना. ही घडणूक दुचिसताय ऑक्सिजन नाशिल्ल्यान वा मनशाच्या सभाव्य हस्तक्षेपाक लागून जाल्या काय ना हें थारोवपा खातीर अधिकाऱ्यांनी चवकशी सुरू करपाची अपेक्षा आसा अशें थळाव्यांनी सांगलें. मळालेक आता इथून भरपूर नुस्तें आसलें. लोक येता हांगासर नुस्तें मारता. हे नेपाळी पयले आसा ते मारता व्हरता. काल पासून नुस्तें मारलां. आयज पळयत जाल्यार सगळ्यांक नुस्तें मेल्लें आसा. व्हडली व्हडली काळुंदरां मेल्लीं आसा. बरें बरें नुस्तें केरी मेल्ल्यो आसा. त्यो कश्यो मेल्यो तें कांयच कळना. कोणें तरी कितें सोडलें आसतलें न्हू. त्या शिवाय काय मरूंक शकना. ते कशें मेळटा आतां हेंच्यांनी डिपार्टमेंटान येवन ते चॅक करपाक जाय. कशें मेलें बाबा, कित्याक लागून जालें तें हें कळपाक जाय न्हू. पहिला डिपार्टमेंट येऊन चेक करू गेले कोणें कांयच करूंक ना. ते केन्ना मेला नुस्तें? हे काय आयज सकाळी मेला. राती पासून त्यांच्या भुरग्यांनी आपल्या हांगासर सगळं नेपाळी रावता पळय तेंच्या नुस्तें पासून काल मेला. पागेर मार आमी ताका पळयलां सुद्दां. काल सुद्दां आमी पळयलां तें नुस्तें मेला तें. अशें हेजे पयलीं घडलेलें? हेज्या पयलीं केन्ना घडोंक ना. हे फर्स्ट टायम जाला. पूर्वी घडलेलें अशें आयकूंक येता. पूर्ण घडलेलें पण ह्या वर्साक कांय जावंक ना. पूण पूर्वी अशेंच घडलेलें जाल्यार तेन्ना कितें तरी कोणी एक्शन बी घेतलें? काय जावंक ना. कोणाक पडलेलेंच ना. तुमकां दिसता मुद्दम हांकां मारून उडयलें नुस्त्याक? कांयच समजूंक ना. कशें कळलें नुस्तें हांव कितें म्हणटा नुस्तें बरें नुस्तें तें. हे हांगासून उदक भायर वयता परत ते भितर येता. स्विच गेट आहा थंय थंयसून नुस्तें येता भायर वयता मानच्यान वयता. आतां हें उदक समज आतां समज कितें जालां आनी हें समज मानच्यान गेलें मागीर कितें जावपाचें. भायर समज गेलें तें नुस्तें व्हरतलें न्हू. घाण पडला सगळें पळय हांगा आतां. डिपार्टमेंट कॉल बी केला तुम्ही? आमी कोणाक काय करूंक ना. कित्याक आमकां आतां कळ्ळें पण आमी पळोवया पळय कितें जालें तें पळोवया. काडून पळयता नुस्तें फडफडटा. काळुंदर येदी व्हडली काळुंदर आसा. हांगा लोकांक काळुंदर मेळटा खावपाक आनी पळय हांगा मरण उडय लोकांक मारून उडय. कोणें म्हणलें तें खबर ना. कितें पण जालां हें ही गॅरंटी. तुमचें नांव? बेश्टेकान नुस्तें मरूंक शकना न्हू. नुस्तें कशें मरतलें बेश्टें. हे तळ्याक लागून आमी भरपूर त्रास काडले. मंदर परिकर आसतना हे तळ्याक लागून लोकांनी खूब हें केलें म्हणजे त्रास केले सुद्दां आमकां भरपूर. आमी हें कित्याक केलें की आतां पळय लोकांचें सगळें वयले दोंगरा वयलें उदक हांगा येता. बुडटाले आमी सदांच वर्सांच बुडटाले. ह्या तळ्याक लागून आमी सालवार जाले. आतां ते बाबूजी आमच्या वाड्यान ते व्हडलो पंप बसयला तो व्हडलो उपकार म्हणपाचो. नाल्यार आमी आनी बुडपाचें. पूण हें नुस्तें तें कितें करपाक जाय न्हू. तें कोणूच काय करपाक तयार ना. तुम्ही कोणाक सांगला? आमी सदां कोणाक आतांच कळ्ळां आमकां. आमी आतां येवन पळयलें आतां कोणाक सांगतलो. आतां फिशरी डिपार्टमेंट येवन तेन्ना चॅक करपाक जाय न्हू तें बाबा कशें मेलें कितें मेलें. तो सॅम्पल कलेक्ट करून चेक करपाक जाय. सॅम्पल काडल्या शिवाय काय कळचें ना न्हू तें. मोरजीच्या शेतकारांक शेती मळार एक आगळोच आणि प्रेरणादायी प्रयोग केला. मोरजीचो ज्येष्ठ नागरीक संघटनेचो अध्यक्ष शिवनाथ शेटगांवकर हांणी उदक आनी सारें वापरिनासतना लांब शेंगो वालीची लागवड यशस्वीपणान केल्या. आता आणि ते बरें जाल्या पण वयर सारकें लागतलें. आता नुस्तें कितें केलें नांगरान घातल्या फक्त पाणी बी काय ना. मागीर एक वयर सारकें
एकदम वयर सरतले ताका खूब पयलीं मारची पडटा मेहनत तेजी खूब आसा तोडवचे पडटा ते तोडल्याप्रमाणे ते अशे बॅग सगळी प्रत्येक हेचे फुटार तोडवचे पडटात त्यामुळे मी करतले आनी 10,000-15,000 म्हाका उत्पन्न मेळटा ते काय ना सगळ्या जर फक्त जमनी घालता आनी तेच रोयता आनी कांयच ना भितर ऑटोमॅटीक सगळें जाता उमेचेर हेचे जावप आनी उत्पन्न म्हाका हेचे आता जवळ 6-7 वर्सां हेच करता विश्वनाथ शेटगांवकर हांच्या केल्ल्या प्रयोगांतल्यान तांकां सुमार 10,000 रुपयाची येणावळ मेळ्ळ्या. सामकेच उण्या साधन संपत्तीन शेती कशी करूं येता हाची बरी देख ताणें मांडल्या. तयार जाल्ल्या पिकाचो व्हिडिओ आनी तशेंच 2 म्हयन्या आदी रोवपाचो व्हिडिओ काडून तातूंत ह्या पिकाची वाड आनी ताची सद्याची स्थिती स्पश्टपणान दिसूं येता. तशेंच आतांचे सारें बरें येनाशिल्ल्यान आनी ती शेती खात्याची मदत नाशिल्ल्यान आनी राजकारण्यांनी दुर्लक्ष केल्ल्याचो आरोपूय केलो. त्या तेहांनी प्रॉपर्टी विदाउट हे वाली घालता शेंगार घालतात आनी हसाणे घालतात त्या खातीर पाणी ना विदाउट पाणी विदाउट सारे आनी ते आतां निकते सुरवात जाल्या आनी त्या प्रमाणे ते मागीर लागतात ते व्हिडिओ घालतलो हे फक्त निकते बेल वयर सरता ताका अजून पाणी ना खत ना कांयच ना त्या प्रमाणे ते व्हिडिओ असो आहा की अख्खे इतले हेका आतां आमी जवळ जवळ 10,000 मागीर घेता उत्पन्न करता अशें विदाउट पाणी बी अजिबात ना खत सुद्दां घालिना आनी सध्या सारे येता ते बरें ना म्हणला ते आतां 5-6 वर्सां जालीं मी अशेंच उत्पन्न करता सारकें ते प्रमाणे आमकां एक सवलत हे एग्रीकल्चर सुद्दां कांय दिना एग्रीकल्चर केले जाल्यार कितें बिये ना म्हणटात कितें हे ना म्हणटात एग्रीकल्चर आमी सगळें वता पयलीं कांयच ना म्हणटात गेल्ल्या फावटी सोंपले म्हणटा ते तसलीच दिना आमी वाडीक नाल्यार बांद्या वयता थंयसून आमी रोपे हाडटा आनी आमी कितें हे सगळीं हाडटा बिया तिसून हाडटा आनी आमकां कांयच मेळना गोंय पेडणे तालुक्यांत तर कोणूच बेगिना म्हणला मिनिस्टर तर कोणूच काय येना म्हणला जो मिनिस्टर आता तो सगळो मिनिस्टर आपल्या वसतीन करता सगळे आमचे पेडणे महाराज कांयच पळयनात ते आतां आमचे गोंयच्या हेतूर आनी आमच्या ऑल इंडिया आत्मनिर्भर भारत अशें हे म्हणटात मोदी आमचो की अशें पिकोवंक जाय तशें पिकोवंक जाय एग्रीकल्चर सगळें सांगतात एक्चुअली नेमक आमी आतां पिकयतात पळय ते कोण पळयना एग्रीकल्चर एक्चुअली येवन पळोवंक जाय आत्मनिर्भर भारत चलला अशें करूंक जाय पळय आतां हे म्हाजी वाली हांव विदाउट पाणी विदाउट सारें कितेंच ना पूण हे वाली आतां हांवें जवळ जवळ हे आतां एक फावट हे तिसरे फावट एक पाटलो काडलो हे आतां सुकयतलो आनी वालीक रेट बी आहा ते हसाणे 300-400 साडे 300 हेचे 400 घेवन व्हरतात म्हाजेर आतां लोकांनी जवळ जवळ 2-2 किलो सांगले हांव बाजारांत केन्नाच घालना हांगासर घेवनूच म्हाजे आदींच व्हरतात ही वाली अशी आहा आनी वाली एकदम बी अशी भुरग्यांक सुद्दां बऱ्यो आनी हेका रोस कित्याक सगळें बरें वालीचें प्रकरण जास्त कोण पिकयना थोडे मेळटात प्रकरण मग म्हाजे हे जवळ जवळ 2-5 कुडो अशें जाता आतां हेच एक हेची तिसरी फाटली म्हाजी आतां आनी एक तरी फाटली मेळटली त्या करून आमी सगळें सुकोवन नीट करून मागीर आमी आमच्याच गांवांतल्या लोकांक खूब सांगतात म्हाका वालीचे घर अजून रेट आहा आनी तितलें मेळना ते अजून तरी लोकांच्या ठिकाणी 4-4 किलो 5-5 किलो हाडटा हांवें 2-2 किलो अशें दवरता रेट 400 अशी दिता. एक दुखद घडणुकेत फोंड्या बेळगांव राष्ट्रीय महामार्गाचेर धारबांदोड्याच्या पेटकी हांगा साकोर्डेचो रावपी आनी मुळात वाडीवाडा बेतकी प्रियोळचो 55 वर्सां पिरायेचो दुचाकी रायडर गुरदास वाडकर हांकां कंटेनर पडून मरण आयलें. मेळिल्ले म्हायती प्रमाण पीडित आपल्या मोटरसायकलीन मुळगांव पेटकी वतालो जाल्यार नागालँडांतलो ट्रक उसगांव कडेन वतालो. दोनूय गाडयो एकाच दिकेन वताल्यो पूण वाटेर फाटल्यान येवपी ट्रकान मोटरसायकल चलोवप्याक धक्को दिलो आनी ट्रकाची चाकां ताचेर गेल्ल्यान ताका मरण आयलें. अपघाता उपरांत फोंड्याचे पुलीस थंय पावले. एक्झॅक्टली धारबांदोडा पेटके हांगासर आसा तुका आतां खबर आसा की हांगासर पेटक्यान म्हणटालो एक तो एक्सिडेंटल झोन जाल्लो आसा कारण हांगासर कितलेशेच अशे एक्सिडेंट जाला जायत आसा आनी घडत आसा कारण कितें जाता हांगासर दोनूय सायडीच्यान पळोवंक वचत जाल्यार येता आसतना एक रोड मातसो व्हडलो आसा ब्रॉड आसा आनी मागीर ते सकयल जेन्ना टर्न जाता तो सामको नॅरो रोड आसा तशेंच धारबांदोड्याच्यान येता आसतना परत ते पेट्रोल पंप काडल्या नंतर मागीर सगळो तो नॅरो रोड जाता आनी जेन्ना हे व्हडले कंटेनर येता तांचो कंट्रोल लॉस जाता आनी कांय कळना आनी जे बारीक सारीक जे 2 व्हिलर बी येता पळय न्ही तांकां कंट्रोलान कितें लागलें म्हणून कांयच कळना फटक करीत जाता आनी हे जाता. आतां पळय एक्सिडेंट जाता गुरदास वाडकर भुरगो हे जाल्यार वयस्कर मनीस आसा जवळ जवळ ताका 3 भुरगे आसा 3 भुरगे आसा तो आपल्या चलयेचें कितें तरी लग्न कितें ठरोवपाक भावाक कितें सांगपा लागून वयतालो आनी तेजेर इतली दुख्खद घटना जाली सामकी आयकून जर तुका शॉक जालें की नेबरान तेन्ना सांगलें तो बिबटे असो वयतालो म्हणून सांगलें आसा
आणि गाडी फाटल्या टायरा पण पळून तो सामको स्मॅश जाल्लो आसा. थळाव्यांचे म्हणणे की हो रस्तो अरुंद आशिल्ल्यान चडशे मोठे कंटेनर मोठी वाहनाची रहदारी आशिल्ल्यान तांचो कंट्रोल वता आनी दुचाकी सारकिले ताका बळी पडटात. स्ट्रीट लायट नाशिल्ल्यान सबंद रस्त्याक काळोख आसता. हाचेर सरकारान बेगिनांतल्या बेगीन तजवीज करची आनी रस्तो अरुंद करपाची मागणी केल्या. आणि हांव गोवोरमेंटा कडेन मागता की हो तुमी रोड पळय कितें अर्दकुटो दवरला जो वायंडींग करपाचो आसा तो मातसो बेगीन करचो. कारण हो रोड आसा पळय तो एकदम नॅरो रोड आसा आनी हो नॅशनल हायवे जाल्ल्या कारणान गाडी इतली स्पिडीन येता कोणाचो कंट्रोल लॉस जाता. आनी हे सायडीच्यान सगळे जे पब्लीक कॅरियर आसा जे ट्रान्सपोर्टेशन आसा हेवी व्हेकल येता. हेवी व्हेकल बारकेली जी टू व्हिलर बी आसा तांकां ते कांयच कळना. मारीत जाल्यार सामकेच टू व्हिलर सामके मारपाची अशीच परिस्थिती आसा. तर गोवोरमेंटा कडेन नॅशनल हायवे कडेन रिक्वेस्ट करता की हो पळय इल्लोसो पॅच आसा तो संजीवनीच्या पेटच्यान संजीवनीच्या थंयसर संजीवनी टू धारबांदोडा चैतन्य पेट्रोल पंपा कडेन आसा तो नॅरो रोड आसा तो मातसो बेगीनच्या बेगीन वायंडींग करचे. दोनी सायडीच्यान ते मातशे शार्प टर्न आसा ते मातशे टर्न काडचे जाल्यार हे जातले तरी. आनी दुसरें सांगपाचें म्हटल्यार हे हायवेला लायटींग म्हणटा तें कांयच ना. स्ट्रीट लायट म्हणटा तें कांयच ना. इतलो काळोख आसा हांगासर की केन्ना कितें जालें फाल्यां कोणीचो आपटून हे जाल्यार तो कळसो सुद्दां ना कित्याक खूब पडून कोणी कितें केलां तर ताका लागून गोवोरमेंटाक रिक्वेस्ट करता हांगासर लायटीकाची अरेंजमेंट करचो. तशेंच हांगा बेगीनच्या बेगीन हांगा रोड वायंडिंगाचे हे घेवचे कारण दुसरो असो इन्सिडंट जावचो न्ही अशें म्हणून कळकळीची विनंती हांव गोवोरमेंटा कडेन मागता. कळंगुटी मतदारसंघातल्या हडफडे आनी नागवा हांगाच्या रस्त्याच्या हॉट मिक्सिंग कामाचें आयज उक्तावण जालें. ह्या वेळार कळंगूटचो आमदार मायकल लोबो, सरपंच, फादर आनी हेर मानेस्त हजर आशिल्ले. आता हॉट मिक्सिंग हो खरेंच रस्त्याचे ते खरेंच डेव्हलपमेंटाचो एक इम्पॉर्टंट भाग जाल्लो आसा. आनी सरान आमचे नागवेचे ऑलरेडी 1, 2, 3 वॉर्ड सगळे हॉट मिक्सिंग जाल्ले आसा. आनी आतां उरलेले हे वॉर्ड नंबर 4, 5, 6, 7 हेचे आज पासून काम सुरू जाता. सगळ्यां कडेन मागता की बरे तरेन कॉपरेट करपाचें आनी चडांत चड हांव आमच्या सराक देव बरें करूं म्हणटा. ह्या वेळार उलयतना आमदार लोबो हांणी ओडीपी म्हळ्यार उदरगत येवजणे विशयी म्हत्वाचे विधान केले. ओडीपी 60 वयल्यान 80 मेरेन वाडयल्या आनी सध्या पुराय भरल्या अशें तांणी सांगले. आतां ह्या वाठारांत चड हॉटेलांक परवानगी दिवप योग्य थारचें ना अशें तांणी स्पश्ट केलें. फुडाराक आनीक हॉटेलाक मान्यताय मेळ्ळी जाल्यार ह्या वाठारांत व्हडली गडबड जावपाक शकता अशी शिटकावणी तांणी दिल्या. सरकारान हाचेर स्टडी करपाची गरज आसा. फुडें तशेंच जातलें. See, High Court will stop. We will have to go to High Court. आमचो FIR कितें आहा 60. जो तर आमकां परमिशन 80चे मेळलो 100चे मेळला तर ते बंद जातले. जेन्ना ODP आसली तेन्ना आमी 80चे परमिशन दिला. जेन्ना आमी 100च्या हॉटेलांक दिला सो ती आतां फूल जाले न्हू. कॅरिंग कॅपॅसिटी फूल जाली. जी हॉटेलां जाय आसली ती येयली. आनीक फ्युचरान नाका म्हणटा. फ्युचर आय एम टॉकिंग अबाउट द फ्युचर. वी डू नॉट वॉन्ट more hotels to come up in Arpora and Nagwa. We do not want. आता हा ती पुरो आताच हा पळय ते हिंगासर पळय टॅक्सीवाले कितले विचार तेंकां हॉटेलां खाली. कोणाची 80 रूम हॉटेलां नागवाचेच उलोवया. 80 रूम हॉटेलां कोणाचे आमचे 50 रूम हॉटेलां तितून आसता कितले रूम 20 रूम. ह्या दिसांनी इतले हॉटेल रूम्स वाडलेले आहा की म्हाका दिसता कॅरिंग कॅपॅसिटी ऑफ गोवा एज फार एज हॉटेल इंडस्ट्री इज कन्सर्न इज ऑलरेडी अप टू द मार्क गॉन अप. And it has reached 100%. So we cannot build more hotels and expect no tourist. Expect more tourists, then lot of things will have to be changed in the state of Goa. Everything will have to be put in order. Then only we can expect more tourists. So at the moment, I think the carrying capacity is done, which should be government should put a study on this carrying capacity of all the coastal belt villages, Kandoli, Kalangut, Arpora, अंजुना, वागातोर, शापोरा, मोर्जे, आरांबोल, केरी सगळे एरियाची कॅरिंग कॅपॅसिटी काडपाची गरज आसा. सिवरेजचो प्रश्नाचेर आमदार उलयलो. ताणें सांगलें टँकर दिल्ले आसात ते गांवां खातीर आनी उपयोग करतात बिल्डर. आनी हडफडे नागवा फ्लॅट्सांक परमिशन दिवप बंद करचें अशें पंचायती कडेन मागलें. हे कोणाक टँकर लोकलांक. टँकर्स आर नॉट मेंट फॉर बिल्डर्स. बिल्डरान कितें सांगलां गव्हर्मेंटाक की वी वील ट्रीट आवर ओन सेवरेज. ते हूंय ट्रीट करता. कोण बिल्डर आपली सेवेज ट्रीट करिना. ते काडून कोणाक तरी ते बिल्डर बांदता आनी चल्ले आनी ती कमिटी घालतात त्रासान. जी कमिटी आसता पळय ती एसोसिएशन
or the society. So my request to this panchayat is only stop giving flats, more flats in Arpara Nagwa. You can give villas. Villas will not create any damage to your village, and it will only become more beautiful. म्हणजे ब्युटी वाटतली. ग्राउंड प्लस 1 विला प्रकल्पाचे काम चालू उरतले असे पुढे सांगले. गोंय रान उदरगत महामंडळान काजू महोत्सव घडोवन हाडलो. ह्या महोत्सवाचे उक्तावण शुक्रारा जाले. हो महोत्सव 3 दीस चलतलो. शेतकार, उद्देजक आणि पर्यटकूच एकाच मंचाचेर एकटे हाडप हो ह्या महोत्सवाचे हेत आसलो. शेतकऱ्यांक आदार दिवप आणि राज्यातल्या कृषी आधारित पर्यटन क्षेत्राक चालना दिवप हो महोत्सवाचो हेत आसा असे मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांणी भर दिला. गोवा कॅश्यू फेस्ट 2026 एक्सप्लोर एम्पावर एनरीच ह्या हेडलायनीच्या सकयल हे जे सुरू जाला. आयच्यान आयतार पर्यंत चलपी 3 दीस फेस्टाक हांव समेस्त गोंयकारांक आनी सगळ्या टुरिस्टांक आव्हान करता की तांच्यांनी येवन हे एक्सप्लोर करचें, तांच्यांनी पळोवचें कॅज्यू पासून तयार जाल्ले वेरियस प्रॉडक्ट कशा पद्दतीन आमी इनोव्हेशन टेक्नॉलॉजी ह्या सेक्टरांत हाडल्या. तांच्यांनी फेस्ट एन्जॉय करचें आनी हांगासर येवन तांच्यांनी हे पळयल्या शिवाय तांकां कळचें ना. मैं सभी टूरिस्ट जो यहाँ पे आए हैं गोवा में उनको भी आह्वान करता हूँ कि गोवा कैश्यू फेस्ट 2026 विच इज एक्सप्लोर एम्पावर एनरिच कि यहाँ पे आ जाए और एंजॉय करो. काजू महोत्सवात संस्कृताय, अन्न संस्कृताय आणि सामाजिक भावना हाचो एक आगळोच प्रकार सादर करून व्हड संख्येन लोकांक आकर्षित करपाक यश आयले. तशेंच गोंयचे अर्थवेवस्थेत काजू लागवडीचे म्हत्व उक्ते करपी लायव्ह सांस्कृतीक कार्यावळी, संगीत आणि परस्पर संवादात्मक आस्वाद घेवपाची पर्यटक आणि आमच्या लोकांक संद मेळ्ळ्या अशें मानेस्तांनी सांगले. अशा खूप तरेचे नॉलेज जी आहा ती समाजापर्यंत सगळे स्तरापर्यंत वयतली. आणि हो व्यवसाय जो काजू कशें पोषक वातावरण गोंयांत ना तशें खंयच ना. आणि त्यामुळे गोंयचे काजू हे जगभर फेमस आहे. कोणी जर टुरिस्ट येता तर टुरिस्ट हांगसरलो काजू घेतल्या बरोबर पयलीं काजू विचारता. आणि जाका आयजी टॅग मेळिल्लो आसा, GI टॅग मेळिल्लो आसा आणि त्या हातूंतल्यान आनीली ताची प्रसिद्धी जाल्ली आसा. आणि म्हणून एक बरी संदी आमकां आमच्या आर्थीक स्थिती मजबूत करपाची काजूच्या कॅश्यूच्या माध्यमातून आज आमकां मेळटा. आज एक नवीन गोष्ट जी आहे की काजू बसून आमी काजू फेणी खुर्राक इतले पर्यंत मर्यादीत उरिल्ले. पण ताचे पासून अनेक प्रॉडक्ट जी आसात ते प्रॉडक्टाचे आज आमी हांगा प्रात्यक्षीक पळयतात. तरेतरेची चटणी आसतली, मसाले आसतले, लोणचें आसतले, बर्फी आसतली, हे सगळे तरेचे जे आहा ते एडिशनल व्हॅल्यू एडिशन जे कितें तातूंत जाल्लें आहा ते आनी उदरगतीक आनी हातभार लायतले. आणि ह्या काजूच्या ह्या सगळ्या काजू फेस्टाच्या माध्यमातून काजूचो बिझनेस हो खंय तरी भरभराटी घेतलो. आय एम व्हेरी हॅपी. पयलीं म्हणटा ते सगळ्यांक खूब खूब येवकार, व्हडलो येवकार सीझन 4 आणि खूब एक असो अभिमान सो दिसता की फायनली फर्स्ट डे टर्नआउट पळोवन खूब बरें दिसता की नॉर्मली असो टर्नआउट आमी सेकंड डे, थर्ड डे बी असो बरी बरी पळयतालो. पण फर्स्ट डे इतलो टर्नआउट ह्या टायमार म्हणून देवाची कृपा, सगळ्याचो लोकांचो आशिर्वाद की दिस फेस्टिवल इज फॉर द पीपल ऑफ गोवा. इट इज देअर फेस्टिवल, इट्स देअर लेगसी म्हणटा तशें आमी. आनी आमच्या टुरिस्टां खातीर तांणी येवचें आनी पळोवचें आमचें what we are doing for the farmers, for the self-help group, for the entire industry, cashew industry. So this is a festival dedicated to our beautiful cash crop that is cashew fruit. So tourist attract करपाक गोवा फेस्टिवल कितलो हातभार लायता? म्हाका दिसता हांव म्हणपाक शकता आतां वी हॅव क्रिएटेड अ ब्रँड. सो एटलीस्ट विथ द मार्केटिंग एंड ऑल वी हॅव बीन डुईंग दीस इयर. वी एडेड लॉट ऑफ न्यू थिंग्स. यू नो, वी हॅड सम cashew trails, food takeovers, bar takeovers this time, आणि lot of social media promotions. आणि म्हाका दिसता through that and with the lineup of music that we have, like top national artists, Jonita Gandhi, Benny Dayal, Sachin Jigar, top national Bollywood artists, आणि गोंयचे टॉप बँड्स A26, उजो, इंजंक्शन, प्लस सनडाउनर स्टेजाचेर वेगळे वेगळे बँड्स, फॅशन शो बाय फिलू मार्टिन्स. सो आनी टॉप लायक टॉप बेवरेज आनी फूड स्टॉल्स आसा, रिटेल स्टॉल्स आसा, गेम झोन्स आसा. सो देर इज एवरीथींग, जाणट्यांक, भुरग्यांक, मिडल एज, यूथ, एवरीथींग फॉर एवरीबडी. So hopefully everybody enjoys, comes as a relaxing time, has a great weekend in Goa. With neighboring also, because we have such a beautiful lineup of music
even from neighboring states, they should come spend their weekend in Goa and go back. 50वर स्टॉल आशिल्ले ह्या महोत्सवात तरणाट्यांनी भाग घेऊन काजूच्या उत्पादनाची विस्तृत श्रेणी दाखयल्या. तशेंच नवे पिढीकडे नवी आयडिया असतात ताचेर आनी तांणी वेगवेगळे पदार्थ करून आज दाखयल्ले आसा आनी हाच्या फुडें आनीकय प्रोडक्ट येतले अशी आस्त उक्तायल्या. आनी जेन्ना आमी कॅज्यू प्रोडक्ट्स म्हणटा तेन्ना आमी रुरल जे इकॉनॉमी म्हणटा एक बारीक मनीस जो आमी काजीकार म्हणटा बारीक गांवांनी जो हो प्रोड्यूस करता सो दोनी हितून फायदो जाता आमकां त्याय मनशाक फायदो जाता आनी ट्युरिजम म्हणून स्टेटीकूय फायदो जाता. सो म्हाका दिसता एक खरोच बरो ऑर्गनायज केल्लो हो इव्हेंट आनी सक्सेसफुली हांवें सांगला तुजो इट इज गेटींग बेटर अँड बिगर ईच अँड एवरी इयर. गोवन युथाक सो ह्या फेस्टिवलाचो कसो कितें म्हणल्यार हो प्लॅटफॉर्म येदो व्हडलो आसा सो गोवन युथाक हो कितें फायदो जाता. म्हाका दिसता तुमी जी स्टॉलां पळयल्या इतली हितून कितलेशेच तुमी गोंयकार नवे भुरगे पळयले आसतले. अशी स्टॉलां तुमी उरलेल्या सगळ्या इव्हेंटांक चडशी पळयना आनी स्पेसिफिकली कॅज्यू आनी कॅज्यू प्रोडक्ट्स तुमकां सगळ्या स्टॉलांनी पळोवपाक मेळटा. एक नवे इनोवेशन म्हणून एक नवे एंटरप्रेनरशीप ह्या माध्यमांतल्यान तयार जाता. आयज तुमी पळयलां आसतलें ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान कितलेशेच नवे प्रोडक्ट आयज इंट्रोड्यूस केलेले आसा. सो म्हाका दिसता एक नवे इनोवेशन कित्याक नवे जनरेशन जेन्ना म्हणटा तेंचे कडेन नव्यो आयडियाज आसता तेंचे कडेन नवी एनर्जी आसता. सो जेन्ना तांकां कळटा की ह्या काजू बिजनसान प्रॉफिटेबल आनी फायदो जावपाचो आसा जाल्यार तेंच्याय तकलेन कितें कितें विचार आसा ते म्हाका दिसता ह्या हितूंतल्यान ह्या कॅज्यू फेस्टिवलांतल्यान ते फुडें इम्प्लिमेंट करतले. सो एक खरेंच पॉझिटिव्ह फेस्टिवल. गोंयांतल्या म्हत्वाच्या राजकीय घडणुकेत ॲडव्होकेट अमित पालेकर हांणी माणिकराव ठाकरे, युरिया लेमाव, अमित पाटकर आनी हेर वांगडी सयत वरिश्ठ पक्ष फुडाऱ्यांच्या हजेरीत काँग्रेसीत जालो सामील. ॲडव्होकेट पालेकरान उलयतना सांगलें की काँग्रेसीच्या तिकेटाचेर वेचून आयिल्ले कांय आमदार भारतीय जनता पक्षात गेले आनी ताका लागून पक्षाचे प्रतिमेचेर परिणाम जालो. तरी आपूण प्रामाणीकपणान आनी वचनबद्धतायेन काँग्रेसीत आयला अशें अमित पाटकरान सांगलें. कोणाचो विश्वास मोडपा खातीर आपूण पक्षात आयलो ना आनी कसलीच सुवात सोदूंक ना अशें तांणी स्पश्ट केलें. निमाणो श्वास मेरेन आपूण काँग्रेसी वांगडा उरतलो अशें पालेकरान पुष्टी केली. प्रवेश केला कशी दिसता? कशें आसा राजकारण म्हाका पडलें ना. राजकारणान हांव खूब तेंप जालो आसा. राजकारण कितें आसा तें आमी खूब जाणून घेतलें. राजकारण कशें करपाचें ताची सगळी सीख म्हाका दीस फाटल्याच्यान कार्यकाळान सगळी मेळ्ळी. आनी राजकारणाच्या युनिवर्सिटींतल्यान ग्रॅज्युएट जावन जेन्ना हांव भायर सरलो तेन्ना गोंयचो विचार फुडें करून आमी फुडें सरले. गोंय कशें सांबाळप हो विचार सदांच मनान आसतलो आनी गोंय जर सांबाळटलें जाल्यार खंय ना खंय तरी भारतीय जनता पार्टीन जे आज गोंयान अराजकता माजयल्या त्या तरेचें करप्शन आज भारतीय जनता पार्टीन गोंयान चलयलां त्या तरेचें डिस्ट्रक्शन आज गोंयान भारतीय जनता पार्टीन चलयलां हें जर एक ताजो न्यास करता आनी एक जशें छत्रपती शिवाजी महाराज जेन्ना म्हणिल्लें की सुराज्य स्थापन जर गोंयान जावपाक जाय जाल्यार छत्रपती शिवाजी महाराजाचें भारतीय जनता पार्टी तें न्ही तर सरकार बदलून एक सुराज्य हाडपाची गरज आसा आनी तें जर हाडटलें जाल्यार अलायन्स ज्या तरेन आमी सदांच सांगताले की अलायन्स जो पर्यंत जायना तो पर्यंत पार्टी खंयच फुडें पावचना. गोंय खंयच फुडें पावचना आनी भारतीय जनता पार्टीचें हें कंटिन्यू जातलें अशें आमी सदांच म्हणटाले. ते विचार करून जेन्ना आमी फुडें सरिल्ले तेन्ना खंय ना खंय तरी फाट मेळटा आसतना आमी पार्टी सोडली किंवा पार्टींतल्यान म्हाका हें उलयता म्हणून काडलो अशें म्हणून हांव सोदतां. तेन्ना 3 म्हयने हांवें म्हज्या लोकां कडेन वचून आमचे कार्यकर्ते आसा तुमी पळयले आसतले ज्या मोठे संख्येन आमचे कार्यकर्ते आज फक्त कार्यकर्तेच आशिल्ले आसा जे म्हजे वॉलंटियर जे म्हजे क्लोज आसा जे म्हजे खातीर काम करता जी गोल्ड वयतले तेच हांगा आशिल्ले. तांचे परमिशन घेवन तांकां विचारून तांच्याकडच्या जनते कडेन वचून हांव फुडें सरलो आनी शेवटचो पर्याय गोंया वाचोवपा खातीर जो आसा तो म्हणजे काँग्रेस पक्षाची डिफेक्टर जाल्ले कितें चॅलेंजीस फेस आसतले तुमचे कडेन? डिफेक्टरान देव पळोवन घेतलो. आज हांव काँग्रेस पक्षाचो एक कार्यकर्तो म्हणून काम करतलो. संघटन मजबूत करपाक आमकां हेल्प करतलो. म्हजे जे एक्सपिरियन्स आसा 4 वर्सांचे अध्यक्ष म्हणून हांवें जें काम केल्लें तातूंत जे हांव गोंयभर भोंवलो ते सगळे जर विचार करत जाल्यार म्हजे कडेन जे एक्सपिरियन्स आसा ताजो वापर संघटन मजबूत करून पार्टी कशी स्ट्रॉंग करप आनी पार्टी स्ट्रॉंग करून भारतीय जनता पार्टीक कसो व्हरप आनी नवो सरकारचें सुराज्य हांव जशें म्हणलें छत्रपती शिवाजी महाराजाचे जे हे जे पुतळे बांदता पूण ताचे जे विचार आसा तेचे जे हे आसा ते जेन्ना लोकां कडेन जे करना सुराज्य स्थापनूच ना सुराज्य खंय उरला गोंयांत. सो तिकेट मागप हो विशय कंप्लिटली वेगळो आसा. लोकांक जाय जाल्यार तिकेट लोक मागतले म्हजे खातीर आनी पार्टीक जर दिसता की हांव आय एम अ कॅन्डिडेट हू इज सुटेबल फॉर कंटेस्टिंग फ्रॉम दीस इट विल बी पार्टीज चॉयस. इट विल बी अ कलेक्टिव्ह डिसिजन ऑफ द गोवा प्रदेश काँग्रेस कमिटी AICC अँड पार्टी.
आम आदमी पक्षाचो राजीनामा दिवपाचें कारण कितें असो प्रश्न पत्रकारांनी विचारल्या प्रश्नाक पालेकरान जाप दिली. ऐकात. गेल्ले 2022 तुमकां आम आदमी पक्षान जो भंडारी समाज गोंयांत सगळ्यांत मोठो समाज आसा त्या पक्षाचो एक लिडर आनी एक मुख्यमंत्र्याचो फेस केल्लो. आम आदमी पक्ष प्रेसिडेंटी आशिल्लो तो पक्ष सोडून तुका काँग्रेस येवपाक कित्याक खातीर? पक्ष सोडलो म्हणजे पक्ष हांवें सोडना स्वताहून सोडलो. जेन्ना जेन्ना एलायन्सा बद्दल उलयलो झॅडपी इलेक्शनाक कितें जालें तें पळयलें हांवें आमच्या पक्षाक सांगिल्लें की एलायन्स जावपाक जाय पण खंयच हांवें जे प्रश्न उपस्थित केले त्या प्रश्नाची आन्सर नाशिल्ली एंड वेन द क्वेश्चन्स रिमेन अनआन्सर्ड बेस्ट ऑप्शन इज टू लीव. बट बिफोर दॅट द पार्टी आस्क्ड मी टू लीव. पार्टी आस्क्ड मी टू रिजायन. सो जेन्ना पार्टी जेन्ना तुका सांगता की तूं रिजायन करपाक जाय कारण हांव प्रश्न विचारता आनी ताची म्हाका उतरां येना देन वॉट इज द चॉयस? शुड आय स्टे बॅक इन दॅट पार्टी एंड बी ह्युमिलिएटेड ऑर शुड आय स्टे फॉर प्रोटेक्शन ऑफ गोवा एंड गो अहेड फॉर प्रोटेक्शन ऑफ गोवा? सो आय थिंक आय मेड अ चॉयस फॉर प्रोटेक्शन ऑफ गोवा, अ चॉयस फॉर बीइंग विथ गोवा, अ चॉयस टू मेक एन अलायन्स फॉर विनिंग assembly elections for the opposition so that भारतीय जनता पार्टीचे जे हांगा सरकार चल्ला ताका जर व्हरून जर चेंजीस जाय जशें हांवें पयलीं सांगलें परत एकदां सांगता ते जर करपाक जाय बदल घडोवपाक जाय जाल्यार हे अलायन्स करचे पडटलें कारण गोंयच्या लोकांची जे एस्पिरेशन आसा हे सरकार बदलपाचो आनी 67% जनता 67% ऑफ गोवन्स डू नॉट वोट फॉर भारतीय जनता पार्टी जांकां आज टॉर्चर जाला. म्हाका दिसता आज थोडी परिस्थिती आसा की गोंय चलता कशें गोंयकार जगता कशें म्हाका कळना. ह्या लेवलाक आज करप्शन पावल्या. दीस रात फक्त दोनूच गजाली एक तर खंय ना खंय तरी इव्हेंट आसता खंय ना खंय तरी आजूय खंय ना खंय तरी इव्हेंट आसतालो. इव्हेंटा शिवाय आनी कांय नासता कारण 10-15 कोटी मोडले ते तरणे की खंय ना खंय अपयश जालो आनी ताचो कांय हिशोब करूना ही परिस्थिती आज सरकारान तेन्ना हे जर बदल केले जाल्यार गोंयान एक नवो सरकार येतलो. नवो सरकार येतलो जाल्यार खंय ना खंय तरी विरोधी पक्षाक जे पक्ष आसा ते सगळ्यांनी एकत्र येवचे पडटले. हे जेन्ना केन्ना पार्टी कळना देन वॉट चॉयस वी हॅव गो फॉर वॉट इज इन द इंटरेस्ट ऑफ गोवा. आय मेड दॅट. भारतीय जनता पार्टीच्या युनिटान रवींद्र भवनात कुडचडी मतदारसंघात 2025-2026 शिक्षणीक वर्सा खातीर हायर सेकंडरी परीक्षेत 75% वयर गुण मेळोवपी विद्यार्थ्यांचो भोवमान कार्यावळ घडोवन हाडली. आम्ही हे ऑर्गनायज करता आमचे मंडळ भारतीय जनता पार्टीचे कितलीच वर्सां जाले हे मंडळ ही फेलिसिटेशन प्रोग्राम करता. इतलेच खातीर करता की खंय तरी रेकॉग्नायझेशन जावपाचें भुरग्यांक आनी रेकॉग्नायझेशन जावपाचें कारण कित्याक की खंय तरी रेकॉग्नायज जालें जाल्यार आपण आनी बरें काम करतले आनी आमी तांकां गायड करूंक शकता. हो विशय घेवन आमी फुडें व्हरून हे म्हाका दिसता कितलींच वर्सां आमी हें करता आनी हांव दोनी स्कुलांक दोनी कॉलेजीक हांव थँक्यू म्हणटा. तशेंच आमकां जे ऑर्गनायज करपी आमचे भारतीय जनता मंडळ युवा महिला ही सगळी तांकां थँक्यू म्हणटा आनी एकूच मागता की हे जी भुरग्यांक खंय तरी फुडली वाटचाल जाताना खंय तरी त्रास पडटा जाल्यार आमकां येवन मेळचे. आमी तांकां गायड करतले आनी तांकां फायनान्शियली कितें जर सरकारा कडेन हेल्प करपा जाल्यार करतले. आमचे कडेन कितें जाता ते भशेन आमी करतले. आमदार निलेश काब्रालान दर एक विद्यार्थ्यांक प्रमाणपत्रां आनी खेळा किट वांटून तांच्या यशस्वीपणाक प्रोत्साहन दिले. तशेंच एकूण 190 विद्यार्थ्यांचो भोवमान घडोवन हाडलो. विद्यार्थ्यांनी आपूण कितें वायट आनी कितें बरें हाचे वळखपाची गरज आसा. चूक करता ताका ताची चूक दाखोवपाची गरज उक्तायली. Each one of you will have lot of things over the period of time. By the time you finish, you will have people who will say, try it out. This is good. You feel nice. Somebody will try to tell you to smoke. Somebody will try to tell you to drink. Somebody will tell you to do something else. But it is you who has to decide for yourself whether this is going to help me in my career, whether this is going to help me in my future, whether this, whatever I do now, will benefit my parents or they have to put their head down because of me. And that is why I think I will not talk much. You know, you are well versed, you are a very bright students, you are all 75% plus in all your sections. Wishing you a very bright future. I am there for you, we are all there for you. This is all I can say. And once again, please do not feel shy. There is nothing to feel shy to be part of the society. And when I say part of the society, it is really part of the society. If we want our nation to progress, we have to be part of the society. We have to correct the wrongdoers. We have to correct the wrongdoers. Wrongdoers may be into small things. I remove a chocolate paper, I eat a chocolate and throw it on the road. It's not correct. You have to take it back to your place where you dispose it. It might be somebody like a young boy who is, or a elderly man is teasing a girl. I can see the young boy or the girl who makes it. You should go all together and stop it. So these are the all evils in society which
we can make a change. That is why my request to you, please be part of this society. You can't stay inside a cocoon anymore. You can't be on the mobile all the time anymore. You will be part of the society. But these few words, वर्सभर श्रम करतात, एफर्ट्स घालतात, त्या एफर्ट्सा खातीर आमचो एक बारीकसो कंट्रीब्युशन त्यांच्या खातीर म्हटल्यार हे एक फेलिसिटेशन. एव्हरी इयर आमी हो फेलिसिटेशन घडोवन हाडटात आणि जेन्ना आमी हाची तयारी करतात हा मुद्दामून एक पॅटर्न नोट करता. तो म्हटल्यार ह्या वर्सा तर आमी फक्त 12च्या भुरग्यांक केल्ले फेलिसिटेशन, बिकॉज आजून 10ाचो रिजल्ट येवपाचो आसा, मुखार तांकांय करतले. सांगपाची गोष्ट म्हटल्यार जेन्ना आमकां एक लिस्ट येता तातूंत भितर मुद्दम हांव एक पॅटर्न पळयता. तो म्हटल्यार प्रिवियस इयर्स जे लिस्ट जेन्ना आमी कंपेर करता तेन्ना एक दिसून येता की ज्या भुरग्याक आमी 10ाक फेलिसिटेट केल्लो ताका 12थाचो ताचो रिकॉर्ड चड बरो आसता. हेच्या वयल्यान आमकां कळून येता की आमचे शिक्षणीक वाटचाल जी आसा ती बऱ्या मार्गार आसा. आणि हाजो खरें म्हटल्यार हाजो जो कंप्लीट श्रेय जो आसा तो तांच्या पेरंट्सांक आनी तांच्या टिचर्सांक वता. तेन्ना हांव तुमच्या मनासान थँक्यू म्हणटा, कारण तुमी आमच्या फ्युचर लिडर्सांक रेडी करतात. आयज जो यूथ जो आसा तो आमच्या देशाचो फुडार आसा. आमी सगळे घेवन हांव सुद्दां एक यूथ आसा. मुखार तुमी फर्स्ट टायम वोटर्स जातले तेन्ना तुमचे कडेन मागणी आसा की तुमी कुडचड्याचें नांव बरें हितून मुखार काडटले. आयज खुबश्यो गोश्टी जातात, खुबशे डिस्ट्रॅक्शन आमच्या खातीर आसता, पूण तातूंत सगळे डिस्ट्रॅक्शन कुशीन दवरून आमी ह्या देशाच्या भल्या खातीर, आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या भल्या खातीर, आमच्या आवय खातीर आनी जे मातयेन आमी व्हडले जाले त्या मातयेचें नांव राखपा खातीर आमी सदांच तत्पर रावतले अशें आसा तुमचे कडेन बाळगिता. आणि आजच्यो कोंकणी खबरो हांगा सोंपता. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो ईमेल करात newsprimegoa@gmail.com. व्हॉट्सॲप करात 9637969244 या नंबराचेर. तशेंच फॉलो करात प्रायम टीव्हीची वेबसायट, ट्विटर, फेसबुक, इंस्टाग्राम आनी जिओ टीव्हीचेर. पळयत रावत प्रायम.